2:52 कॉल एक येयले म्हापसा कंट्रोल ते रुमान आमच्या रेवाडा नानोडा नियर भूतनाथ ते टेम्पल व्हेकलाक उदक पेटला म्हणून. इमिजिएटली आमच्या म्हापसा फायर स्टेशनाची ड्युटी करून आमचे फायर व्हेकलान ते टर्न आउट केले. एमरजन्सी स्पॉटार वचून आमचे ड्युटी करून कितें पळयलें, इलेक्ट्रीक हे व्हेकल आनी एक पेट्रोल व्हेकलाक ते उदक पेटला. इमिजिएटली आमचे ड्युटी करून फायर फायटींग व्हेकल स्टार्ट केलें आनी with the help of one fire tender fire आहा तो आमी फूल एक्सटिंग्विश केली. फायर एक्सटिंग्विश जाल्या उपरांत आमी कितें पळयलें तर 3 EV vehicle electric ते उज्याच्या भितर इनवॉल्व आसलेली, एक ती टू व्हिलर आसलेली सुझुकी एक ती टाटा ट्रायबॉर. ही 3 इलेक्ट्रीक व्हेकल आनी टोटल ती लॉस जाले आहा ती कंप्लीट टू व्हिलर पार्शियल. फिफ्थ जी आहा ती टाटा ती ट्रायबॉर ती मातशी पार्शियल उरपाक. एकदां कॉज ऑफ कितें फायर आहा हें आमकां तें कळना. कन्सर्न हेजे ऑथॉरिटी आमी बरें कितें आहा तें कळटलें. लॉस अशें एप्रोक्स एक 5 हेजे जर धरले जाल्यार 5 लाख रुपया सुमार ते लॉस जाता. 5 व्हेकल इनवॉल्व आसलेली, टू व्हिलर इलेक्ट्रीक 3 आहा भितर इनवॉल्व, एक सुझुकी टू व्हिलर आहा इनवॉल्व आनी एक ती फोर व्हिलर आसा टाटा ट्रायबॉर. टू व्हिलर आहा त्यो 3 इलेक्ट्रीक टोटल ते लॉस जाला. सुझुकी आहा ती टू व्हिलर ती कितें लॉस आहा, फक्त टाटा ते ट्रायबॉर आहा ती मातशी पार्शियली उरपाक.